आज नागपंचम सगळ्या देशांनी हो सण व्हडल्या प्रमाणान मनयलो जाता, तशेंच आमच्या गोंयांनी मनयतात. आज तुमकां हांव नागपंचमीची एक ल्हानशी काणी सांगता. पयलींचे लोक सांगताले, जेन्ना सागर मंथन जाल्लें तेन्ना नागांनी तांच्या आवयचें आयकलें ना म्हणून सगळ्या नागांक श्राप मेळ्ळो की ते राजा जन्मेजय हांच्या यज्ञान भस्म जातले. सगळे नाग खूब भिले, ते ब्रह्मदेवाच्या शरणान गेले. ब्रह्मदेवान हाजेर उपाय म्हणून सांगलो की नागवंशाक एक महात्मा जगतकारू हांचो चलो ज्याचें नांव आस्तीक मुनी आसतले होच तुमकां श्रापमुक्त करतलो. हो उपाय ब्रह्मान पंचमीच्या तिथीक सांगिल्लो. ज्या दिसाक आस्तीक मुनीन नागांक यज्ञापासून वाचयिल्लें होय दीस श्रावणाची पंचम आशिल्ली. आस्तीक मुनीन नागाचेर दूद घालून तांकां वाचयिल्लें. आनीक आस्तीक मुनीन सांगिल्लें की जे कोण सापाची म्हणजे नागाची पुजा करतले तांकां नागदोश जावचो ना. ह्या दिसा पासून श्रावणाच्या पंचम तिथीक नागपंचम अशें म्हणटात. ह्या दिसाक गोंयांत पातोळी हो गोड पदार्थ करतात. हें सांगून हांव म्हजी ल्हानशी काणी सोंपयतां. आनीक सगळ्यांक नागपंचमीची खूब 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 परबीं दितां.